होळयेच्यो शुभेच्छा. आमी हांगा वार्षिक येता त्या प्रमाणे महालक्ष्मी देवळान येवन सगळ्यां बरोबर होळी आनी धुलीवंदना साजरी केल्या. सो सगळ्यांक शुभेच्छा. सो कितें प्रश्न आसा? इलेक्शनाचे तुमची कॅम्पेनिंग सध्या सुरू आसा न्हू इलेक्शन. आज एक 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 सकाळ ब्रेक घेतला होळये खातीर. सो कसो प्रतिसाद आहा तुमकां? प्रतिसाद खूब बरो आसा आनी सगळे कडेन हांव रायबंदर टोटल कंप्लीट केला देड दीस भोंवून आनी पणजेन म्हणजे कालच्यान चालू जाला पणजेंतल्या एरियान आनी थोडे मळ्यान ऑलरेडी म्हाका दिसता 50%ा वयर कवर केल्या. Like I am going to each and every house. जवळ जवळ कंप्लीट जाता. टायम खूब मुद्दाम म्हाका दिसता मिनिमम टायम आसा तितलोच दिला. सिन्स नोटिफिकेशन आनी रिजर्वेशन आयल्या पासून तितलो हें मेळना, म्हणजे कॅन्डिडेटूय ठरोवपाक चेंजीस करचे पडटा as per reservation. So time खूब कमी मेळ्ळा, पूण हांव प्रत्येक घरान वचपाचो प्रयत्न करता. दिसाक एक 8 वरां तरी म्हजे लोकांगेर वचप चलप चालू आसता. आज एक मॉर्निंग म्हाका मातसो लायट मेळ्ळा, पण आज इव्हिनींग सुद्दां कॅम्पेनींग आसतलें आनी फाल्यां सकाळ सांज दोनूय टायम कॅम्पेन. सो लोकांच्यो कितें कागाळी बिगाळी तुमी तुमचे कडेन तांचे मांडल्या? पॉयंट्स अनेक आसा. 5 वर्सां जें कितें जावंक ना ताचे बद्दल खूब आसा. रायबंदरा गेल्यार थंय एक कोणें म्हाका सांगलां की जो एक्विजिशन केल्लो जागो फॉर ग्रावंड ताच्या सायडीक 39 ही एप्लिकेशनां घातल्या म्हणून. सो रायबंदरूय चेंज जातलें काय कितें? Ribandar should at least stay pristine. So अशे अनेक विशय आसा. ती जेट्टी बांदल्या, कोणें म्हाका सांगलें थंय जे स्टेप्स आसा ती स्टेप्स चड ना, सकयल पर्यंत वचना. हाचो अर्थ सुकती आसता जेन्ना चड फिशरमॅन यूज करता लोडींग अनलोडींग, तर धाकटी बोट हे आसता पळय होडे, ते सकयल वता 8 फीट सकयल. सो ती फिशरमॅनाकूच बांदल्या काय कितें कॉमर्शियल जाका बांदल्या म्हणून तो दुबाव आयला लोकांक. सो अनेक हे विशय हे भोंवतना कळ्ळे म्हाका रायबंदरा. सो अशें प्रत्येक आतां पणजेन भोंवप काल चालू जालें. पणजेचे पार्कींग हो विशय आसा ताचेर हांव ऑलरेडी उलयलां. सो ते सगळे लोकां कडल्यान आयकून घेवप, it's like a interaction. मिडियांतल्यानूय येता, सोशल मिडियांतल्यानूय येता, पण लोकांच्या घरान वचून बऱ्या तरेन एग्जॅक्ट कळटा विशय. स्मार्ट सिटीक लागून कितें कंप्लेनी बीन लोकांनी केल्या कित्याक सन they don't know कितें कमिशनींग जाला काय ना. खूब जाण म्हणटा आमकां कांय कनेक्शन दिवंक ना, पायप आयला म्हणून. सो असो आसा स्मार्ट सिटी. पणजेकारांनी कितें केलां तुमकां कंप्लेनी म्हणजे बीन स्मार्ट कालच्यान सिटी? तें चालू आसा. स्मार्ट सिटी सगळ्यांक त्रास जाल्ले न्ही. The problem was execution आनी problem is we don't know how much is commission कितले आनी स्मार्ट सिटीचे fund could have use better. तेजो वेस्टेज आनी हें खूब जाला. फॉर एग्जाम्पल ते पीपीपी केले, ते कॉमर्शियल प्रोजेक्ट केला, पीडब्ल्यूडी गॅरेज आनी जुंता house. There you could have built a smart parking system with hydraulic. ते मुंबय बी आसता with high density market is closer, could have solved a lot of parking issue. MLA आपलें हॉटेल बांदता 12-12 मजली, मल्टी पार्कींग आसा पळय स्ट्रक्चर, ताची कॅपेसिटी वाडोवंक जाय. सगळे ते कॅसिनोचे जे टॅक्सीवाले आसा तांकां थंय शिफ्ट करपाक येता. हें आतां सगळ्यात कितें सीसीपीच्या हातून पडना, पण सरकाराचेर कितें तरी इंटरेक्शन जावंक जाय. तें कांयच जावंक ना. ऑल्दो एमएलए आनी मेयर आसून सुद्दां असले कांय विचार 5 वर्सां जावंक ना. हाचेर अनेक आमी एक्जिक्युशन करपाचो प्लॅन आसा, तो लोकां फुडें सद्या दवरप चालू आसा. पयर पयर एक बोवाळ जाल्लो की बाबूश मोन्सेरात तुमच्या एका कॅन्डिडेटाक मेळ्ळो आनी फाटीं घे म्हणून कितें प्रेशरायज केलो म्हणून अशें कितें तरी बोवाळ कोण जाल्लो. फाटीं सरूंक ना. सो हाचेर आनी कितें चड उलोवपाचें म्हाका दिसना. ते स्टँडर्ड टॅक्टिक्स. हांवें म्हणटा डेमोक्रेसी आसा, इलेक्शनांतल्यानूच बरो रिजल्ट येता. असलें करून is not good. कळ्ळें न्ही? जाल्यार कॅन्डिडेटाक प्रेशरायज घेवन फाटीं घेवपाक हें करप is not part of democracy. It's a part of loop holes. ते आमचें स्ट्रक्चर आहे. फॉर एग्जाम्पल जे विथड्रॉवल डेट आसा पळय, ताच्याहून एक दीस एक्स्ट्रा दवरूंक जाय non withdrawal type application file करपाक. म्हणजे कितें करपाक, वन ऑन वन फायट आसल्यार एकट्याक विथड्रॉ करपाक प्रेशरायज करून विदावट इलेक्शन रिजल्ट हाडप, that is not good for democracy. So तशें विथड्रॉल सुद्दां जालें जाल्यार लोकांक एक मॅकॅनिजम आसूंक जाय आनी एक कॅन्डिडेट घालपाक. सो एक non withdrawal day extra अशें. So election commission should think on these things. So कळ्ळें न्ही? तुमची ते प्रेशरायज केले इलेक्ट विदावट इलेक्शन रिजल्ट येता ते जावंक जायना आनी ताचेर हें जावंक जाय. तुमचे कॅन्डिडेट आतां कितले विड्रॉ जाले आनी आतां टोटल कितले कॅन्डिडेट्स तुमचे आसा? विड्रॉ जावंक ना न्ही. कोण कोण खंय खंय बॅकअप बी कोण कोणें घातिल्ले ते विड्रॉ जाले, पण आमचे सगळे आसा आनी आमी पॅनल ऑलरेडी फेसबूक आनी खंय खंय सोशल मिडियांतल्यान हें केल्या. We'll might give ad to the newspaper also. Thank you. तुम्ही पळयतात जीएनएच. वा. बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है। ये लीजिए, पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए। ये तेरे हाथ में क्या है? पंचामृत नमक। अभी तो आते ही बोलेगा ना, कहाँ है मेरे पकोड़े। आ गया मेरा रिजवान। तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले। और ये लो तुम्हारे पकोड़े। मेरी तरफ से बिरयानी। ये तुम्हारी फेवरेट खीर। स्वाद का कोई धर्म नहीं होता। पंचामृत, भारत की पहचान। घर घर में पंचामृत।